like, subscribe and get notified. Power Minister Ram Krishna Sudin Dhavlikar has declared that within the MGP no first-time MLA takes up either ministership or chairmanship of corporations. Other parties should also follow suit. Since they don't follow this, there have been so many chief ministers in the recent past. MGP is the only party which has MLAs in every Goa assembly since the beginning, he pointed out. 2000 हे डिसिजन आमच्या पार्टीने घेतलेले आणि त्यांना हांवें स्वता मंत्रीपद घेवना. त्या वेळार मंत्रीपद आमचे पांडुरंग रावताक दिलें आणि जेन्ना दिपक आमदार जालो ताणें मंत्रीपद घेवलें आणि हें सत्य आसा. आज काल आमी घेतिल्लें डिसिजन न्हय, म्हगो पक्षान हें डिसिजन घेवचें पडलें कारण म्हगो पक्षान निवडून येवन लोक भायर वचपाक लागले. दुसरी गोष्ट, दुसरें डिसिजन जेन्ना आमदार म्हणून निवडून आयलो आनी तो सोडटा ताका आनी परत आमी तिकीट दिवची की ना हें एजीएम ठरयतलें, आमी न्हय. एजीएमान डिसिजन घेतलें, आमी घेवना. एकदां आमदार म्हणून जो निवडून येवन आमचो पक्ष जर सोडलो ताका पयलींच घेवपाक एजीएम घेतलो. एक्झिक्युटीव कमिटी सुद्दां रायट ना, म्हाका तर नाच. हांव एक सादो मनीस आमदार विधानसभेचो, एक्झिक्युटीव कमिटीकूय रायट ना. हो एजीएम आसा, हातूंत मातसो विचार विनिमय जाता आनी म्हाका दिसता हें प्रत्येक पक्षांत आसपाक जाय, जाल्यार पक्ष सुदारतले, सगळे गोश्टी सुदारत वतल्यो. आज हांवें जे जिल्ला तयार केल्या, जिल्ला म्हणून आमचे जे निवडून आयल्या यंग जनरेशनांतले लोक आमी जिल्ला म्हणून निवडून आयले. हाचे श्रेय हांव म्हज्या कार्यकर्त्यांक दिता, कारण हे सगळें जाता आसतना 8 जिल्ला जे आमचे येता सगळे नवे जिल्ला आमी तयार करून निवडून येता. त्या खातीर